Yeah. Okay. सगळ्यांना नमस्कार. आज प्रॉमिस केले त्या विशयी आज आधार कार्डाचे हांगा इनॉग्रेशन जाता. सो आधार कार्ड कॅम्प आम्ही आज आणि फाल्यां हे 2 दिसांक लागून कॅम्प दवरला आणि हे म्हाका सांगपाक खोश भोगता की ह्या आधार कार्डाच्या कॅम्पाचें इनॉग्रेशन करपाक आमचे मदीं एक स्पेशल इन्वायटी आसा बाय भाविका मडगांवकर, भाविका कुडाळकर, जाका गोमंत बाल भूषण 2024चो एवॉर्ड फावो जाला. ते हांगा येवन आमचे इनॉग्रेशन केलें म्हणून हे म्हाका खरें मनांतल्यान काळजांतल्यान खोश भोगता. ताका हांवें जस्ट सकाळीं इनवायट केल्लें, ताच्या आवय पेरंट्सांक सांगिल्लें नाका आनी विदीन हाफ एन आवर तांणी म्हाका ओके म्हणून सांगलें. सो हे तांचे एक उपकार जाल्ले भशेन, फावोर जाल्ले भशेन आनी ते येवन हांगा एक आमकां इनॉग्रेशन केल्ल्या बद्दल हांव ताचे मनांत काळजांतल्यान उपकार मानले. देव बरें. एक्टिविटी कितें आसतले हांगा? आधार कार्डाचे ज्यो फॅसिलिटीज आसा, जाका फोटोग्राफ चेंज म्हणा, बर्थ डेट चेंज म्हणा किंवा कोणाच्या नांवाचें करेक्शन आसा, ते सगळ्यो फॅसिलिटी हांगा आसतल्यो. स्पेशली सिनियर सिटीजनाक आमी सांगले त्या भशेन कोणाकय जर खंयच्यांनी रिसीव करपाक जाय, हाडपाक जाय जाल्यार आमी त्योय फॅसिलिटी दवरल्या. कित्याक थोडे कडेन सेंटरान त्रास जाता लोकांक. हांगा आमी म्हाका सिनियर सिटीजनाक हाडपाचें म्हणा किंवा ल्हान भुरगे किंवा कोणी हँडिकॅप्ड आसा तांकां हाडपाच्यो फॅसिलिटीज आमी दवरल्या आनी अपॉयंटमेंट दिल्या प्रत्येकाक. कित्याक येवन लायनीक रावपाक नाका, हांगा येवन आपलो टायम वेस्ट करपाक नाका. सो आमी 5-5, 10-10 जाण जातकीर बाकीच्यांक कॉल करून आपूण त्या भशेन तांकां फॅसिलिटी दिवपाक ट्राय करता. विकली कितले दीस आसतले? सद्याक हो आज आनी फाल्यां दवरला, पूण ज्या भशेन फुटफॉल आसा त्या भशेन चड आसा जाल्यार आमी दीस वाडयतले बी. एखादी नेक्स्ट विकाकय बी करतले आनी मोस्टली आय एम ट्रायंग टू डू इट परमनंटली. परमनंट जर हांगा आमकां करपाक मेळ्ळो जाल्यार चड बरें.